हाय, देव बरो दिसता सगळ्यांक। हो व्हिडिओ हांव खरी भाशेन करता तुमकां उगडास करूंक। आयज 12 तारीख सांजेच्या 7 वरांचेर म्हज्या गांवांत म्हणजे केपें कोंडी फुटबॉल ग्राउंडाचेर तुमकां पळोवंक मेळटा एक धोर्मीक दाखोवन। ताचें नांव जावन आसा गेयात उजवाड क्रिस्ताचो। गेयात उजवाड क्रिस्ताचो हो एक तियात्राच्या रुपान म्हणजे म्युजिकल तियात्र कसो तुमकां पळोवंक मेळटलो आनी घडोवन हाडपी फादर पीटर डिसोजा। सगळ्यांनी येवचें आमच्या वाड्यान केपें कोंडी फुटबॉल ग्राउंडाचेर। हें घडोवन हाडटात आमची सगळीं गांवची भाव भयणां। तेच परी फाल्यां 13 तारीख तुमकां पळोवंक मेळटा म्हजो तियात्र काळजांतलीं फुलां। ह्या सिजनांतलो सुपर डुपर हिट तियात्र म्हणून पाचारलेलो तियात्र तुमकां फाल्यां कोंडी फुटबॉल ग्राउंडाचेर पळोवंक मेळटा। सगळ्यांनी येवचें। आमी कसल्यो कसल्यो बऱ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात आनीक समाजाक देख दिवपा सारके दुसऱ्याक आदार दिवपा सारके कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटात। आमचे कोणी वाड्यांतलीं सगळीं गांवची भाव भयणां आमकां तुमचो आदार दिवचो। तुमचो मोग आदार सहकार मेळत जाल्यार असले जायते कार्यावळी आमी घडोवन हाडटले। तर आमी वाट पळोवन रावता आज सांजेच्या 7 वरांचेर आनी फाल्यां सांजेच्या 7 वरांचेर जरूर आमच्या वाड्यान येवचें। तुमकां हांव लॉरी ट्रॅवल्सो म्हजे सगळ्या गांवच्या भाव भयणांच्या नांवान आदींच फुडें काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी वाट पळोवन रावता। मोग आसूं।